सय एक्युजांक रिमांड कितल्या दीस? सद्याक 5 दिसाचो रिमांड दिलो. 5 दिसाचो. 6 जाणांक अरेस्ट केल्या. 6 जाण अरेस्ट केल्ले न्हू. ओके. म्हाजे क्लायंट एक्यूज नंबर 5 भितर आसा पळय आग्नेलो तो म्हाजो क्लायंट. कळ्ळें न्हय. 4 एक्यूज नंबर 4 सॉरी आग्नेलो सिल्वेरा आसा तो क्लायंट तो ओनर त्या शेकाचो. म्हाज्या क्लायंटाचें म्हणणें आहा की 20 म्हणजे तेंचो बंद करपाचें जाल्या उपरांत बंद केल्या उपरांत थोडे गेस्ट आयले आनी फोर्सान तांकां म्हणूंक लागले जेवण दी. तेणें सांगलें किचन बंद जालां आतां जेवण दिवंक शकना आपूण तुमकां. ते जेवण दिना म्हणून तेंच्यांनी ते इनएब्रिब्रीड स्टेटीन पियल्ले सोरो आसलो तेंच्यांनी तेंचे कडेन झगडी केली. सो हातापायी जाली तेंच्या भितर म्हणून म्हाज्या शेकाचे क्लायंटाच्या कामाक आसले तेय एक्यूज थोडे आयले हे वेटर्स थोडे आयले आनी दोगां ग्रुपांक भितर मारामारी जाली. मारामारी जाल्ली तितून ते मारामारीन एकल्याचे तेंचे ट्युरिस्टाचे आसा पळय ताका सिवियर इंजरी जाली हेड इंजरी आनी तो सबसिक्वंटली हॉस्पिटलांत भायर पडलो. आतां जेन्ना FIR जाली FIR ते अरेस्ट जाले इन्वेस्टिगेशन केलें कलंगूट पुलीस स्टेशनार. 6 जाणांक तांकां अरेस्ट केले. बापायक पुताक आनी वेटर्स कामाक पळय ते 6 जाणांक अरेस्ट केले उपरांत इन्वेस्टिगेशन केलें कस्टडियल इंटरोगेशन केलें इन्वेस्टिगेशन केलें आनी चार्जशीट फायल केली. आतां चार्जशीट फायल जाल्या कारणान इतको तेंप आमी बेल घालूंक ना. आमी फूल टायम दिलो पुलिसांक इन्वेस्टिगेशन करपाक आनी इन्वेस्टिगेशन जाल्या उपरांत चार्जशीट फायल केल्या उपरांत आमी बेल घातल्या उपरांत पयर आमी बेलीचे आर्ग्युमेंट्स केले आनी आयज एक्यूज नंबर 3 आनी 4 हे 2 एक्युजांक आमी बेल घातलेली. आग्नेलो सिल्वेरा हो 4 हो म्हजो क्लायंट हो ताजो बापूय 3चो बापूय 3 हो ताजो चेडो शुबर्ट सिल्वेरा हे दोगूय ओनर ते शेकाचे. 3 एडवोकेट मायकल नजारेतान आर्ग्यू केली 4 हांवें आर्ग्यू केली आनी आयज आमकां ऑनरेबल सेशन्स कोर्टान म्हापसा बेल ग्रांट केली. आमचें म्हणणें कितें आसलें आर्ग्युमेंटान की ती झगडी स्प्लर ऑफ द मोमेंटाक जाल्या कित्याक आमी तांकां वळखना आसले आमचे एक्यूज तांकां वळखना आसले आनी ते आमकां वळखना आसले. ते गिरायक म्हणून आमच्या रेस्टॉरंटार आयले शेकार ते बंद केल्या उपरांत आयले आनी फोर्सान मागूंक लागले म्हणून तोंडाक तोंड जावन एट द स्प्लर ऑफ द मोमेंट ती झगडी जाल्या म्हणून. सो जितो मारपाचें इंटेंशन नासलें एकामेकाक मारतना अशे तरेन एका कोणाक भितरल्या माल लागलो की तेतून तो मेलो म्हणून. सो त्या पॉयंटाचेर इंटेंशन नासलें म्हणून एका मर्डर सेक्शन लागना अशें आर्ग्युमेंट करून ह्या पॉयंटाचेर आमकां बेल जाय. ऑलमोस्ट कितले दीस जेसी आशिल्ली तेंकां? पयलीं 14 दीस तांचो PC रिमांड जालो. मागीर आतां चार्जशीट फायल केले तेंच्यांनी 27 मार्चाक चार्जशीट फायल केले. सो ऑलमोस्ट ते 100-1 दीस सुमार भितर उरले कस्टडींत. कितें श्योरिटीचेर बेल ग्रांट जाल्या आनी कोर्टान कितें केलां अजून म्हाका रिजंट ऑर्डर कोर्टाची मेळूंक ना. अजून ती अपलोड जावंक ना पण कोर्टान 25,000 एका शिवटी घातल्या तांकां आनी पर्मनंट एड्रेस आनी मोबायल नंबर दी म्हणून सांगला. नॉट टू लीव द कंट्री म्हटलां आनी चेंज इन एड्रेस जाला जाल्यार इन्फॉर्म करचो विटनसांक इन्फ्लुअन्स करचे न्ही आनी कोर्टान एवरी डेटीक येवचें म्हणून सांगला. म्हणजे पर्पजली मेन तांचो तो मारपाचो इंटेंशन नासलो हो मुद्दो तुमी मांडलो. मुद्दो म्हाजो कितें की ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन सोंपलां आनी कस्टडी चार्जशीट फायल जाला. आतां तुमची कस्टडी कित्याक जाय? दुसरें ते एक्यूज विटनसांक जावं कंप्लेनंटाक धमकी दिवपाचो प्रश्न ना कित्याक ते कंप्लेनंट आनी विक्टीम जे आसात जे पळय विटनस आहात ते सगळे तेलंगणा रावपी आउट ऑफ स्टेट न्ही. सो हे काय हांगासून तेलंगणा वचून तांकां धमकी दिवंक शकना असो म्हजो एक आर्ग्युमेंट आसलो. दुसरो मेन आर्ग्युमेंट हे आसलो की खंयचो ऑफेन्स मेक आउट करपाक मेन्स रिया जाय म्हणजे क्रिमिनल इंटेंशन जाय ऑफेन्स करपाक. सो हांगा ही कितें ही एट द स्प्लर ऑफ द मोमेंट जेवण दिना म्हणून तेंच्यांनी गायी मारली एकामेकाक गायी मारून एट द स्प्लर ऑफ द मोमेंट झगडी जाली आनी झगड्यांनी त्या मारामारी जाताना एका मनशाक कदाच चुकून थंय मार सुबेस लागलो आनी ते इंजरीन तो मेलो पूण तांकां जितो मारपाचें इंटेंशन नासलें हो म्हजो आर्ग्युमेंट आसा. सो ह्या पॉयंटार बेल दी. काही महिन्या पयलीं तेलंगणाचो काही ट्युरिस्टांचो जो ग्रुप आसा हो पावलो गोंया भोंवपा खातीर. जेन्ना तेंच्यांनी विजीट दिली कलंगूट बिचाचेर जेन्ना हो तेलंगणाचो ट्युरिस्टांचो जो ग्रुप पावलो तेंच्यांनी आपल्या तरेन एन्जॉयमेंट केली आनी एन्जॉयमेंट केल्या उपरांत ऑलमोस्ट सांज जाली आनी सांज जाल्या उपरांत ते कलंगूट बिचाचेर एका शेकाचेर जेवणा खातीर पावले. जेन्ना ह्या ट्युरिस्टांनी भितर एंट्री केली तेंच्यांनी जेवणाची ऑर्डर दिली. ते जेवन जाल्या उपरांत ऑलमोस्ट लेट जाल्लो ऑलमोस्ट टायम जो जाल्लो हो 11 साडे 11च्या भायर जाल्ली. तेंच्यांनी परत एकदा जेवणाची ऑर्डर दिली.
पण खंय तरी टायम जाल्ल्या कारणान जे शेकाचे जो स्टाफ आसा त्यांच्यानी सांगलं की ऑलमोस्ट किचन जे आसा हे बंद जालें कित्याक खूब लेट जाल्या टायम जाला. पूण त्यांच्यानी आर्ग्युमेंट करपाक सुरवात केली त्या स्टाफा कडेन. आर्ग्युमेंट करता करता ही गजाल जेन्ना कळली शेकाचे ओनर की काय ट्युरिस्ट आसात पळय ते आपल्या स्टाफा वांगडा आर्ग्युमेंट करता. जो ओनर आसा शेकाचो तो थंय पावलो आनी ताणें आपल्या तरेन त्या ट्युरिस्टांक विचारलें की क्या हुआ, कितें जालां तुमचें, कित्या खातीर तुमी आर्ग्युमेंट करता. तर हे ट्युरिस्ट आसात पळय हे खंय तरी पियेल्ले असल्या कारणान तेंच्यांनी आर्ग्युमेंट केलो त्या शेकाच्या ओनरा कडेन. हो आर्ग्युमेंट तांचो तोंडाक तोंड जालें, इतलो वाद जालो आनी शेवट खंय तरी हातापायचेर पावलेले आसात. त्यांच्या भितर झगडी जाली. झगडी इतली वाडली की थेट दाण्यांचो वापरूय हेतून जाल्लो आसा. तो शेकाचो जो ओनर आसा त्याने थेट दाणो काडलो तो त्या ट्युरिस्टाच्या तकलेचेर मारलेलो आसा. आतां ह्या हेतून ट्युरिस्ट आसा पळय तो सिरियसली इंजर्ड जालो. इंजर्ड जाल्या उपरांत ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत व्हेलो. पूण उपचार करता करता खंय तरी डॉक्टरांनी त्या ट्युरिस्टाक डिक्लेअर डेथ असो घोशीत केल्लो आसा. ही सगळी गजाल जेन्ना कलंगूट पुलिशेक कळली, कलंगूट पुलिसांचो स्टाफ आसा हो रोखडोच कलंगूट बिचाचेर त्या शेकाचेर पावले. तेंच्यांनी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनी ह्या केसी फाटल्यान ह्या मर्डर केसी फाटल्यान कलंगूट पुलिसांनी 6 जाणांक अरेस्ट केल्ले. 2 जाण जे आसा हे शेकाचे ओनर आसात तर 4 जाण जे आसा हे शेकाचे स्टाफ आसात. ह्या केसी फाटल्यान 6 जाणांक अरेस्ट केले आनी हे 6 जाणांक जेन्ना म्हापसा जेएमएफसी कोर्टान प्रोड्यूस केले तांकां 6 दिसाचो रिमांड दिल्लो. 6 दिसाचो रिमांड कंप्लीट जाल्या उपरांत तांकां ज्युडिशियल कस्टडी दिल्ली आसा. आता ह्या मर्डर केसीक ऑलमोस्ट 3 ते 4 म्हयने जाल्ले आसा आनी अखेरेक काल चार्जशीट फायल केल्ली आसा पुलिसांनी. त्यांचे जे एडवोकेट आसात हे आसा एडवोकेट विनायक परब. आमकां अशें कळलं की ह्या मर्डर केसी फाटल्यान जे मेन 2 जाण जे एक्यूज असले बापूय आनी पूज ज्यांचे नाव आसा आग्नेलो सिल्वेरा आनी सुबट सिल्वेरा म्हणून, दोगूय जे मेन एक्यूज असले ह्या केसी फाटल्यान त्यांची अखेरेक खंय तरी बेल जाल्ली आसा अशें आमकां सद्या कळलेलें आसा. ते 2 एक्युजांची बेल ग्रांट जाल्ली आसा. आमकां अशें कळलं की जेंची बेल ग्रांट जाली त्यांचे श्युरिटी बॉन्ड जो आसा हो 25,000 बॉन्ड आनी 1 श्युरिटीच्या आधाराचेर त्यांची बेल जी आसा ही ग्रांट जाल्ली आसा. पुराय आमी कितें अपडेट आसा पळय ते एडवोकेट विनायक परबा कडल्यान जाणून घेवया की जेन्ना कोर्टान आर्ग्यू जालो तेन्ना ऑन वॉट बेस खंयच्या पॉयंटाच्या आधाराचेर त्यांची बेल ग्रांट जाली हे पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचे प्रयत्न करया. तांकां कांय टर्म्स एंड कंडिशन सुद्दां घातलेले आसा अशी आमकां इन्फॉर्मेशन मेवल्या. पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते एडवोकेट विनायक परब तेंच्या कडल्यान जाणून घेवया ह्या मर्डर केसी फाटल्यान. अशीच अपडेट तुमकां आमी जी तेलंगणाचो ट्युरिस्ट जेन्ना गोंया भोंवपा खातीर येयलो आनी त्या एका ट्युरिस्टाचो मर्डर जालो त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली ती इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कलंगूटच्यान.